मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो शांतीच्या बंद्राक आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा शांतीच्या बंद्राक आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव वय आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मगच्यान चवथ्या दिसाच्या आराधनांत ह्या बसवणेंत आमी भाग घेता आसतना ह्या दिसान जायतीं देवाची उतरां आमी आयकून आसा बरोवन आसा त्या देवाच्या उतरांत आमच्या जिवितान सतत वाळून येते आसा हे पदवी वाळून येते आसा. म्हज्या मगच्यान हांगा म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 22 पळय. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 22 जेजू पाटी घुंवलो आनी तिका पळोवन म्हणालो धैर्य घे धुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. धैर्य घे धुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. तितलेच म्हणलें जेजून. पळया फर्स्ट पॉयंट धैर्य घे धुवे. सेकंड पॉयंट तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. कोणे म्हणलें? जेजून. कोणे म्हणलें? जेजून. कोणे म्हणलें? जेजून. फर्स्ट कितें म्हणलें? धैर्य घे धुवे. धैर्य घे धुवे धुवे धुवे. पॉयंट पळय. धैर्य घे धुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. तुका बरी केली. कित्याक? हे उतार जेजून तिका म्हणलें. पळय हांगा तुमकां पळोवंक मेळटा की पळय अपूर्व्यान म्हणटा की देवाचे उतार मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 20 पळय. भायर 9 वर्स 20 पळय. तो वेताना 12 वर्सां हांव रक्तस्रावाचे पिडेन कश्टोवन आसली. कश्टोवन 12 वर्सां ती कश्टोवन आसली. रक्तस्रावाच्या पिडेन ती कश्टोवन आसली. दुसरे स्त्रीन ताच्या फाटल्यान कश्टोवन आसली. एक स्त्री ताच्या फाटल्यान लागीं सरली आनी ताच्या आंग वस्तूचे पोवन तिणें आपडल्यार. वर्स 21 फकत ताच्या आंग वस्तूर हांव आपडीन जाल्यार हांव बरी जातलें म्हणून तिणें आपणा इतल्याक चिंतलें. आपणा इतल्याक कसं चिंतलें. तेच आमकां मार्का प्रमाणे सुवार शुभ अर्थांत 5 वळी 21 पळया. मार्क चॅप्टर 5 वर्स 21 इकडे वाचया आमी. मार्क चॅप्टर 5 वर्स 21 इकडे वाचया आमी. जेजू परत्यान मच्छ्यार सोडून सरोवराचे पेले तडी उतरलेल्या वेळार व्हड एक लोक जमो ताचे भोवारी एकठांय जालो. तो सरोवराचे तडीरच आसतना सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यापैकी एकलो जाहीर नावांचो थंयसर आसलो. 21-23 पळय आमी. म्हजी धूव मरणाचे तणीर पावल्या तू येवन तिचे जाहीर येवन म्हणटा की म्हजी धूव मरणाच्या तणीर पावला तू येवन तुजो हात दवर तशी ती बरी जातली आणि वाचतली.
जेजू ताच्या संगता भायर सरून गेलो भायसन गेलो लोकांचो व्हड जमो ताच्या लोकांचो फाटल्यान वड वेतलो जमो ताच्या फाटल्यान मुखलान इतलो आसलो की वसूंक दिनातलो आनी ताका अडसितलो आनी ताका अडसितालो 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाचे 12 वर्सां हांव रक्तस्रावाची स्त्री पिडेन कष्टल्ली एक स्त्री पळय आसली पिडेन कष्टली ती स्त्री असली सबार वैजांच्या हातान हांगा पडून पळय सबार वैजाच्या हातान पडोन ती कष्टल्ली ती कष्टाली एक तिचे पिडेन ती कष्टाली दुसरे सबार वैजाच्या हातान पडून ती कष्टाली म्हणटा म्हळ्यार वखदां घेवन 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 प्रत्येक तरा म्हणजे म्हाका न्हू लास्ट सुमार 1.5 महिना पयले एक बहीण 1.5-2 महिन्या पयले आमच्या रेसिडेन्सी रिट्रीट आमचे 3 दीस शुक्रार सकाळी सुरू जाले रिट्रीट आयतारा सांजे इनर हिलिंग डेलिव्हरन्स रिट्रीट आनी ह्या रिट्रीटेक आयली एक बहीण म्हणा लागली की ब्रदर फाटल्या कितल्या वर्सां हांव गॅस्ट्रिकाच्या पिडेन आसा अशें कितें खावंक जायना म्हाका कितेंच खावंक जायना कितें खाल्यार वोंकोंक येता आनी पोट फुगोवन येता आनी एकदम हरद्यान धडधडे मारता भीत करूंक जायना आत्तां मरता म्हणून म्हाका बगता काजारा गेला खंयच्याय काजारान जैना तशेंच घरा येवन म्हजे डायट फूड हांव फॉलो करता आसा सुमार एक 15 वर्सां 14-15 वर्सां हांव ह्या पिड्यान हांव कश्टोन आसा आनी हांगा येवच्या पयलीं देव इतलेंच म्हणलें जेजू एक ह्या पिड्यान तो निवार आनी भे म्हाका ह्या रितीन येयला खंय दाळ करतात गे खंय किमो करतात गे खंय कितें म्हणटा बुर्जी करतात गे हे सगळें टेंशन म्हाका वायट रायस जेवंक जायना कितें करचें जाल्यार एक ह्या रितीर येता एक दीस पळयता नाजाल्यार पाटी येता आनी ती निर्धार केली आनी ती रितीर आयली आनी कितली वखदां ती भायल्या गांवता थंय वखदां पयशे घाले तिणें इंडियाक येवन बरे डॉक्टर गेली कितें केला रे हे एसिडिटीच्या पिडेन जावन तिका सुटका येवंक जावंकूच जावना ही लास्ट हर एका दिसा 4 टॅबलेट्स घेता हे टॅबलेट्सां कांटाळून गेली आनी तातूंत शुगर आसा लास्ट ती म्हणा लागली की एकच सम्या ह्या रितीन तुका बरें करून तांकलार कर नाजाल्यार म्हजो उडास कर म्हाका नाका हांव कश्टोन आसा हर एका दिसा शुगराची टॅबलेट्स बीपीची टॅबलेट्स गॅस्ट्रिकाची 2 टॅबलेट्स हे वखद घेवन कांटाळ ते वयर कांय खावंक जायना एक तांती खावंक जायना एक मांस खावंक जायना कालचें रांदप खावंक जायना शीत जेवंक जायना असल्या परिस्थिती कित्याक जियेचें हांवें एक म्हजो उडास कर ह्या रितीन आयली फर्स्ट 9 वरार पवित्र सक्रामेंटचें आराधन शुक्रार दिसा आसता सकाळी 9 वरार पयली रिती सुरू जाता आराधनाद्वारी आनी आराधनाच्या वेळार सगळं सरेंडर कर समर्पित कर माग्या म्हणटा आसतना हिणें म्हणलें सोम्या हे 14 वर्साचें गॅस्ट्रीक हांव तुज्या मुखार उबारता हांगा कितें जेवण खाण कितें आसा म्हाका कळीत ना हें सगळं वॉट एवर आसा आनी जे टॅबलेट्स हाडला सगळें हांव तुज्या आतां समर्पित म्हणून गळगळे अर्दे वर आराधनांत तिणें तळांतले दुखां काडून रडोवंक सुरू केलें एक काळजाचो दूख भायर सरलें तिचें इतल्या डॉक्टर थकली ही स्त्री त्या आराधनान सोम्याच्या ताणें जिवीत समर्पलें तिणें उतार म्हणटा कसलोच आलो पालो न्ही बगर ताचे उतराद्वारी तुका बरेपण मेळटा सुटका मेळटा आज म्हज्या मोगाचें न्हू 3 दीस रिट्रीट जावंक न्ही ही भयण म्हणा लागली ब्रदर ह्या 3 दिसांनी हांवें सगळें खालां बुर्जी केल्ली ती खालां किमो केली ते खालां चिकन केला वायट रायस केला केळे केला हर एक केला 3 दीस म्हाका एसिडिटी ना गॅस्ट्रीक 3 दीस हांवें गॅस्ट्रिकेचे एसिड टॅबलेट्सच घेवना ओन्ली शुगराचे आनी बीपीचे मात्र घेतला जिजून ह्या 3 दीस रिट्रीट म्हाका सुटका लाभयली मात्र परतून ती ब्रेस्तार मागण्याक आयली हर एका ब्रेस्तार ती मागण्या येता आसा आनी म्हणा लागली की ब्रदर म्हाका खंयचीच एसिड 14 वर्साची एसिडिटीची पिडा पयले सुवाते जेजूच्या समर्पीत केल्ल्या वेळार जेजून ती काड व्हेली आज म्हणशेर म्हाका ती पिडाच ना ब्रदर पळय म्हज्या मोगाची न्हू हांगा म्हणटा की परतून ते सबार वैजाच्या हातान ती पडोवन कश्टाली पळय आपले आसले सगळे तिणें वखदां करसिले वखदां एक कॅन्सर आमच्या घरांत आयले वय जाल्यार आसले सगळे म्हज्या मोगाचे न्हू वखदाक वेते आसा कांय आमचेले उरना कांय उरना भलायकी उरना पयशे उरना ग्रेस्के उरना समाधानी उरना मात्र न्ही दुखच दूख रडणेच रगणे कितले घरांनी आज तसल्या परिस्थितीर आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आज पिडा आमच्या घरांत आयल्या वेळार आमचे सगळें आसले काण व्हरता पिडा आमच्या जिवितांत आयल्या वेळार असं सगळी समाधान आमचे तोंड काण व्हरता हांगा म्हणटा की
कांयच तिचे नातले आल्ले सगळे तिने वखदां खर्च केले मुखार तरी कांयपणी बरेपण जोडच्या बदलाक तिने पिडा चड वाडोवन घेतली कांयतरी बरेपण जोड घेवच्या बदलाक पिडा वाडोवन घेतली म्हणटा वाडोवन घेतली ते वैजाचे वखद घेतात खरे घेवंकच जाय बरे वसा वैजा लागी वैजाचे वखद हाडूंक आनी सोम्या लागी सांगा सोम्या आशिर्वादीत कर बेसावांनी बोर करप्यान बोर तुज्या पदव्यान बोर थंयच म्हाका आदार जा ह्या मरेकार पिडेन जावन म्हाका निवार कित्याक वैजान वखद दिला तुझे बेसांव म्हाका इम्पॉर्टंट तुजी कृपा तुजी सकत म्हाका वर्ती जावन आसा खंडीत जावन पळया तुमी परतून भलायकी वोन जाता आयजाय चॅप्टर 40:29 म्हणटा की थकलेल्यांक तो सकत दिता बोळनातल्यांक तो गटयता परतून हांगाचे वाचचे आमी उतार पळया परतून म्हणटा की तिने जेजू विशांत ऐकल्ले देखून लोक जम्यान रिगून ताच्या फाटल्यान ती गेली आणि ताचे आंग वचून आपडले जस्ट वयस जाले वचून थकली स्त्री ऍटलिस्ट जेजूच्या आंग वचून आपडली वयता कित्याक जेजू विशांत तिने ऐकला जेजू गुण करणार जेजू बरें करता जेजू पिडेस्तां भलायकी दिता ऐकला आज ताका मेळोंक जायना लोकांच्या खेटीद्वारे ऍटलिस्ट जेजूची मुस्ताकी आपडली वय जाला आपण बरी जातली एक भावार्थ आज तो भावार्थ आमच्या भितर आसूंक जाय त्या खातीर जेजू म्हणटा की दुवे धैर्य घे दुवे तिचो भावार्थ पळोवन इतले वर्स कश्ट तिचे पळोवन 12 वर्साची पिडा पळोवन वय जाले खर्च केले पयशे पळोवन तेले कांयच ना उलटा ते तकले जडाय आसा वयचे आसा आनी पिडाय आसा हे सगळे पळयलो जेजू म्हणटा की दुवे आज धैर्य घे दुवे आणि आज तुका पिडेतान सुटका सडवण बाचाव मेळ्ळा तक्षण जेजू थंय गुण जावचे सकत तिच्या कुडी भितर गेली आणि तक्षण 12 वर्साची पिडा नापयस जाली तुम्ही खंय आसा खंयच्या स्वतर आसा एकडे उबे रावा आणि माग्या वर्साची पिडा तुमच्या कुडीर आसा जांफ्रो गांठ जांफ्रो एक मरेकार पिडा आज देवाच्या पवित्र आत्म्या सर्गीच्या आत्म्या देवने आज देवने म्हणून हालेलुया म्हणून आम्ही जण एकले घावया वेळा समीची सकत अनुभव करया वेळा दोळे एककडे भर धांपा उभे रावया वेळा जाता चला जायना आज तो जेजू तुमच्या कुडी घटाय दिवं दी बॉल दिवं दी सकत दिवं दी तर जेजूचेर मात्र पातयणी दवरा खंय आमी चुकलां जाल्यार पश्चाताप करया ताच्या गणीत काको थंय मागून घेवया वायटांत सुटका जोडून घेवया वायटांत सुटका जोडून घेवया आज जेजूस आमचो आदार जेजूस आमचो बरोबर कोणा बगसूंक आसा आज निश्चय करा पयले स्वते जेजू तुज्या नांवान अनकंडिशनल बक्षिता दुसरे अपुरबायन हांव कुमसार जाताली ह्या कुमसार जातालो म्हजी पातकां उसान सांगतालो ह्या पातकां परिपूर्ण सुटका जोडून घेतलो म्हूण निर्धार करा तो जेजू तुका आपडटालो एक नव्यान भलायकी आज तुका दितालो तुज्या मुतीक परतून समाधान दितालो जे कितें होगडायलाय त्या वस्तूंत जेजू तुका आदार दितलो जे कितें लुकसाण करून घेतलें हे सगळ्या बंदखणींत जेजू तुका निवारतलो आदार दितलो बळ दितलो कृपा लाभयतलो जणिकले सांगात म्हणून म्हणया वेळार हालेलुया सुम्या तुझेर आमचो पूर्ण भरोसा आनी भावार्थ सुम्या तुझेर आमची थीर पातयणी सुम्या तुझेर आमचो अखंड भावार्थ सुम्या तुझेर भरोसा आसा सुम्या हालेलुया हालेलुया देवों
तुझ्या पदव्यान आमकां भर आयच्या दिसा आमकां तूं आयचे दिसा भर पवित्र आत्म्या Come on, let's pray. पवित्र आत्म्या आमचे तू देवोने सर्गीच्या आत्म्या तुझ्या ध्यानान तुझ्या देण्या आमकां तू भर हालेलुया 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 जेजू तुका घटाई दिवं दी बळ दिवं दी सगळ्यातला मध्ये यायच्या दिसा परतून तुझ्या कुडीक सगळ्यातला मध्ये यायच्या दिसा तुझ्या कुडीक फळ मेळून दी मोतीक समाधान मेळून दी हर हसकत तुका सोडण सुदी असमाधान हिरा रे बेजार तुका सोडण सुदी एवढा जेजू क्रिस्तच्या नावान तुझ्या कुडीचे विश्व सगळ्यातला मध्ये एवढा फळ मेळून दी कावजणी बिरांत हसकत असमाधान हिरा रे तुका सोडण सुदी एवढा दैवी सगळ्या कुडीचे विश्वाने वळून दी एवढा जेजू तुझ्या नावान मागता टोब्या राव जेजूच्या नावान सगळे पिडा हसकत आळसाय तुका सोडण सुदी एवढा प्रत्येक कडेकडे जांबो काढते रावचे चिंता पैके रावचे या वेळा सगळे अंक सगळं तुका सोडण सुदी देवाची उतार वाचूंक जायना देवाची उतार वाचता न्हीद येता मागणे करता न्हीद येता जावं फुरो या वेळा जेजूच्या नावानच दैवी सगळे देवाने सुटसुटीत जाऊचे पवित्र आत्म्याची देणे तुका फाव जाऊन द्या वेळा हालेलुया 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 दैवी पवित्र आत्म्या देवाने तुझ्या संत नामा भर तुझ्या कृपे नामका भर तुझ्या ध्याना नामका भर तुझ्या स्पिरिट नामका भर हे पवित्र आत्म्या देवाने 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 पवित्र आत्म्या दैविक ध्यानान भर आमका कोणी अन्याय केला वाईट केला नुकसान केला जाण एकल्याची काळजा मन परिवर्तन कर पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 15 बसोने आम्ही जण एकले सांगता म्हणून नुसार या वेळा जेजून जायते म्हणून आपट्टा आसा वेळा तुझ्या कुडीक एक बळ मेळटा आसा घटाय मेळटा आसा तुझ्या भितरले भिरांत आनी कावजणी जेजूस काडून उरतालो तुका नव्यान घटाय दिता तो नव्यान घटाय दिता दुवे धैर्य पुता धैर्य म्हणलो जेजू तुमच्या लागीं आसा भियानाका त्या जेजूचेर ताणें सगळे कश्ट आमचे ताणें ताचेर घेतला त्या कालवारीचेर सगळे ताणें आमचे अस्कत काय इराराय बेजाराय ताणें ताचेर घेतला ताच्या नांवान म्हाका आनी तुका जैत बळ सांगाता म्हणून आमी ह्या वेळार Psalm chapter 29 verse 11 सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितलो सर्वेस्पर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो Psalm chapter 31 verse 24 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा Psalm chapter 34 verse 18 धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा खतीन बुडलेल्यांक तो निवारता Psalm chapter 37 verse 4 सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितालो Psalm chapter 50 verse 15 अगंताच्या दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितालो Psalm chapter 145 verse 14 परतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता बागोवन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता Psalm chapter 145 verse 18 आपणा उलो मारतल्यांक समेजता काळजा तावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा Psalm chapter 146 verse 8 सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता बागोवन गेल्ल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पराक नीतिवंतो मोग करता Psalm chapter 147 verse 3 फफसल्ली काळजा तो बरी करता आणि तांचे घाय तो बांधता Psalm chapter 121 verse 7 सगळ्या वाईटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो Psalm chapter 119 verse 145 सगळ्या काळजान हांव तुका उलो मारता म्हाका जाप दी सर्वेस्परा आनी हांव तुजे निर्णय पाळटलो Psalm chapter 119 verse 149 सर्वेस्परा तुज्या विश्वासी मोगान म्हजो ताळो आयक तुझ्या निर्णया वरवीं म्हाका निवी जिवीत दी Psalm chapter 119 verse 133 तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ
वाईट मुझे जैतवरीना जाव. Psalm 119 verse 135. तुझ्या मुखामळाचो बरजळ तुझ्या साकराचेर फांकय आणि तुझे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 119 verse 50. तुझे उतर म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. म्हज्या मोगाचेनो काल पोर हांवें पळयलें कितल्या लोकांनी वॉट्सॅप धाडला ही 15 भासांनी प्रिंट करून. थोडे जाण इंग्लिशान धाडला, थोडे जाण कोंकणीन. म्हज्याच मोबायलार सुमार 5 या 6 आयलात. कितल्या लोकांक ताणें धाडला, कितल्या लोकांक कोणें म्हण कळीत ना. बऱ्या करून प्रिंट केला आनी धाडला. बरें बेस्ट कित्याक म्हळ्यार 15 वर्ड ऑफ गॉड तांकां मेळ्ळे वय जालां. खंडीत जावन म्हज्या मतान तांकां धैर्य मेळटा, बळ मेळटा, घटाय मेळटा. बापूरबाईची उतार पळा. सगळ्या वायटान सर्वेस पर तुका राखतलो, तो जीव राखतलो. वायट खंयची येवं दी, तुवें भियोवची गरज ना. देव राखता तुमकां. ते भिया नाकात म्हज्या मोगाचे न्हू. देवाची उतार जिबे आनी क्रियात्मक तेणें बसयला ते तो करताच. तर ती थोडे वडा बरें या धाडा दुसऱ्याक धाडा. एक ल्हानशें शुभ वर्ताचें काम वर्ड धाडा, उतार धाडा. तातूंत तुमचो मोबायल ब्लस जातलो, तांचोय मोबायल ब्लस जातलो. तुमची जिवीत आशिर्वादी जातलें, तांची जिवीत आशिर्वादी जातलें. जण एकले दिमी घालया म्हज्या मोगाचे न्हू. एवकरिस्तान जेजूक स्वागत करया, ताका आराधन करया, ताका वाकणया, ताका दिनवासया, ताच्या अगणित काकूतचेर विस्वास दवरया आनी ते दैवी पदवी आमी जण एकले अनुभव करया आनी विस्वासान सांगाता म्हणून ते जेजूक स्वागत करया आनी म्हणया वेळा. म्हज्या देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक आयलाय पवित्र गुपीत म्हज्या देवा, गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक आयलाय पवित्र गुपीत म्हज्या देवा, गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक आयलाय पवित्र गुपीत म्हज्या देवा, गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक आयला, मेळूंक आयलाय पवित्र करू दे तूं आसाय उंड्या रुपार. वैभव तुजो दिता सगळ्या संसार. करो देव तूं आसाय, करू दे तूं आसाय उंड्या रुपार. वैभव तुजो दिता सगळ्या संसार. गुपीत म्हज्या, गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक आयलाय पवित्र. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12 म्हणटा की कित्याक कसलोच आलो पाव लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना. भगत सगळे बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां तुवें बरी केली. त्या तुज्या शब्दान तांकां सर्वेस्परा तुवें बरी केली. Psalm chapter 107 verse 20 म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो, नासांतलो ताणें निवारलो. जेम्स चॅप्टर 5 verse 15 म्हणटा की बावार्थान केल्ले मागणे पिडेस्तां बरें करतले आनी सोमी तांकां परत्यान भलायकी दितलो. अंतकारांतली खंयचीच आदारलेली खंयचीच पातकां ती जावं तांकां बक्षिताली. आज माग्या प्रत्येक तरान बावार्थान केले मागणे पिडेस्तां बरें करतले. आज आमचे भितरले सगळ्या पिडेस्तां कश्टांतल्यांक दुकान असल्यांक रडटल्यांक जाण एकल्यांक त्या सुमेचे ते समर्पीत करया. परत म्हणया गुपीत म्हज्या देवा, गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. नमस्कार. आमकां मेळूंक आयलाय, मेळूंक आयलाय पवित्र. गुपीत म्हज्या देवा, गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक आयलाय, मेळूंक आयलाय पवित्र. हालेलुया, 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 हालेलुया,
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. इकडे भर त्या जेजूच्या आमच्या दिष्टकांचा व्यावळा तर दैवी सगळ्यात आमच्या कुडीच्या विषयावर वळवून द्या वेळा जांफरो खंयची पिढा आमच्या जैत वरते आसा मोतीक समाधान ना बावरतान दंड अळटा आसा तुम्ही आज हांव हस्कत काय सांपडल्यात तुम्ही एकल्याच्यान मात्र आमकां बाचा करून जेजू आनी जेजू आनी जेजू त्या जेजूचेर पूर्ण भरोसो दवरा विस्वासिया त्या जेजू माग्या त्या सुमेच्या अग्नी सगळ्यात आमचे वळून दी ताची पदवी आमचे वळून दिया वेळा ताची कृपा आमचे देवून येऊन दिया वेळा सगळं सांगत हांव तो जेजू सुटका आनी सडवण लाभून दिया वेळा जेजू आपोड सुम्या आपोड जेजू आपोड सुम्या जेजू म्हज्या मोतीक समाधान लाभय आज पैसे दिवन दिवन हांव थकोन गेला बंद करीत हांव पडोन गेला भुजवण म्हणलेत म्हज्या सांगाता ना सुम्या समाधान म्हजो हात सोडून गेला जेजू तूं एकलो समाधानाचो दातर जावन आसाय तुज्या स्पिरितान म्हाका भर तुज्या कृपेन म्हाका भर तुजें सगळ्यात तुजी पदवी म्हजेर वाडोवन दी आपोड जेजू म्हाका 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 तुज्या सत्यान म्हाका भर जेजू तुज्या कृपेन म्हाका भर जेजू म्हाका जाय म्हज्या मोतीक समाधान सुम्या जेजू म्हज्या मोतीक भलायकी दी जेजू म्हज्या मोतीक भलायकी दी जेजू जेजू म्हज्या मोतीक भलायकी दी समाधान दी जेजू तुजे रूस म्हजे नदर लावन आसा आमेन. हांगाशी एक टेस्टिमनी आमी आयकुया ते जेजूक अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या बाबाची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या बाबाक 2 वर्सांची प्राय एक दीस ताका कटिगीन ताप आसलो. तो ताप आयलो म्हणटना आमी ताका नॉर्मल डॉक्टरा कशेन आपूण येयले भुरग्यांच्या डॉक्टरा कशेन वखद हाडले जाल्यार 1 हप्तो जाता म्हणसरी ताचो तो ताप रावना. तो मस्त वीक जावन गेल्लो शिवाय ताचो ताप अंतून रावनातलो आनी तो दम्मंदान कोंकली काडना आसलो. तशें जाल्यार आमी ताका आस्पत्रेक एडमीट केल्यार सांजे भितर ताका ICUक शिफ्ट करचें पडलें बिकॉज तो मेडिसिन्साक रिस्पॉन्ड करनातलो. तशें जाल्यार आमकां मस्त बेन दिसूंक सुरू जालें बिकॉज एका ल्हान बाळशाक एक ICUन शिफ्ट करता म्हणटना एक भियाची गजाल येता आमकां. तशें जाल्यार हांवें इमिडियटली बेतप्रकाशाक पेटिशन गेलें आनी तांणी म्हळ्ळें आमी मागता तुज्या बाबा खातीर आनी आमी सदां नित्य वर्ड ऑफ गॉड वर्ड ऑफ भक्तीन आमी सांगून आसल्या कुटुंबाची. 2 दिसां भितर ताका वॉर्डाक शिफ्ट केलें आनी आज तो हुशार आसा. एवढ आजाप केल्ल्या म्हज्या बाबाच्या जिवितांत हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी इवन हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या बाबा खातीर मागल्याक आनी देवाची विंचणार आशिर्वादा तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या मिसां वावराचेर हांव मागतां. ती चड आनी चड देवाचे उतार प्रसरीत करून दीत आनी देवाच्या आशिर्वादांनी बरोवन दीत म्हण हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जण एकली त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोवया विस्वासान सांगाता म्हणून काकूदारा जेजू लागीं काकुती खातीर मागया आनी म्हणया सस्तमंता देवा सर्पद्विदारा बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सम्या जो पवित्र आत्म्यार गर्भे समोलो आमकां मर्यादान जल्मलो पांच पिलातका ताणें कस सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदीं देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर्पदेदार देवाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुजें राज्य करून तुजे स्वर्गांत संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. बरे कृपया मरलेले समितीचे सांगता स्त्रायम ते दुसरे देव स्त्रायम फॉर इशू जेजू भगवंती बरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कृपया मरलेले समितीचे सांगता स्त्रायम ते दुसरे देव स्त्रायम फॉर इशू जेजू भगवंती बरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन म्हणलेले समितीचे संगता श्राम तितू सेवन स्टेम फादर इशू जेजा भगवंती मरिये देवाची माई आमच्या पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. जाणकले सांगाता म्हणून म्हणया वेळार ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून. Psalm chapter 22 verse 19 म्हणटा पण तूं सर्वेस परापयस रावनाका म्हज्या बळा म्हाका कुमो करून तुर्त कर म्हाका कुमो करून तुर्त कर. आज त्या सुम्या लेगी मागीर सुम्या म्हाका कुमो कर सुम्या. विजाच्या समस्या आसा काम ना सुम्या रिणांत आसा विजा लागोंकूच लागना थंय वर्स जायतीं वर्सां जालां बायले गांवांत काम करनासले कितल्या पण विजा नात विजाच्या सोदनेर इराराय जावन गेलात. जेजू तुका हे सगळ्या समस्या कळीत आसा जेजू तूं मात्र म्हाका वाट दाखोवंक शकताय. तशेंच Psalm chapter 71 verse 1 आज कोर्ट केस आसा कोर्ट केसी खातीर म्हाका तुका सर्वीस हांव शरण येता म्हाका कितें लजेक पडोवंक दिनाका सुम्या कितें सूख केलां म्हजें दया दाखय काकूत कर सुम्या. कोर्टांत केस आसा जैलांत आसात आज कश्टान आसात ह्या सगळ्या लोकांक सुम्याच्या हातांत समर्पीत कर विस्वासान त्या काकूदारा जेजू लागीं ताची काकूत अनुभव कर म्हण ह्या वेळार जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासून. Psalm chapter 27 verse 7 सर्वीस पर हांव तुका उलो मारता म्हाका आयक म्हजी दया कर म्हाका जाप दी. सगळ्या युवा जनाक आनी भुरग्यांक सुमेच्या हातांत समर्पीत करया. आमच्या सगळ्या तरणाट्यांक कितल्या ड्रगेडीक आसात बेबद्यापणान आसात वायट समयांत आसात आज सगळ्या वायटाक संपडलात ती आमचे भुरगे ते जावन आसा मुखले प्रवादी जावन आसात सुम्या तांकां आशिर्वादीत कर बेसामानी भर तुज्या कृपेन भर ध्यानान भर आमच्या भुरग्यांक तूं आशिर्वाद शिकोवंक बरी मतलब एग्जामीन बरे मार्क्स ते घेवन दीत सगळ्या संकश्ट जावन तांकां निवार सुम्या म्हणून ह्या सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक विंगड पिडा आसा तांच्या जिवितांत जावं फुरो संवयेची पिडा जावं फुरो रागाची वायटपणाची खंयची पिडा आज त्या जिवितांत कश्ट येता जाल्यार तूं जेजू तांकां निवारून दी म्हणून विस्वासान मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासून. तिसऱ्या मिस्तेरान मागया म्हज्या मोगाची न्हू
लँड प्रॉब्लेम. साम 105:7 जावं फरो कोणेन म्हणला तुझ्या जाग्यार ते केला पुरला आनी कितें केला तुझ्या जाग्यार शिराप आसा जागो विकून वचाची आनी कितें त्या खातीर तुमी बरकत जायना तशें पळय पिंतीसपणाची उतरां उलयला जावं फरो सर्ग आनी संवसार रचला देवान मात्र ताका सगळो अधिकार आसा. तोच सर्वेस साम 105:7 पळय तोच सर्वेस आमचो देव सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता. सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता जाल्यार आज तूं आनी हांव कोणूच न्ही. त्या खातीर ह्या सगळ्या समस्येंतल्यान आमकां सुटका लाभय. त्या खातीर कितें आसा जशवा वांतरी उबे रावले पळय तुमच्या तुरे आशिर्वादी जाता. तुमी आज बेसांवान भोक्कन घेतला. तुमी जेजूच्या हजारपणांत आसात. त्या खातीर खंयची सलवणी तुमच्या जिवितान येना. ज्या भुंयचेर तुज्या घराचेर भुंयचेर पांय दवरते तुज्या द्वारे ती भुंय आशिर्वादीत जाल्ली जातली आनी जेजू तुमकां परत्यान शांती समाधान लाभयतलो. आनी जावं फुडो जागो विकून वचूंक आसा जावं पयशाची रीण समस्या आसा बिजनेस लॉस जाला हे सगळं कश्टांत जेजूच तुमकां राखता आनी सांबाळटा विस्वासान म्हण ह्या वेळार जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून तो मिस्टर प्रत्येक तरान माग्या म्हज्या मोगाचें आज सगळ्या कुटुंबादारांक जेजू मुखार उबार या. आज साम 33:22 तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस कित्याक तुजेर दवरता आमचो बरो वचो. आज हांव आनी म्हजें कुटुंब म्हज्या देवाक आज आराधन करतलें. हांव आनी म्हजें कुटुंब म्हज्या देवा थंय एक जावन रावतलें. हांव आनी म्हजें कुटुंब त्या सुम्या थंय पूर्ण पातयेणी दवरून आमी रावतले. त्या खातीर तूं आनी तुजें कुटुंब देवाक आराधन कर. तूं आनी तुजें कुटुंब त्या देवा थंय एक जावन राव. तूं आनी तुजें कुटुंब त्या जीवदातार आराधन कर. खंडीत जावन तो जीवदातार तुमकां राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो. ह्या वेळार प्रत्येक तरां माग्या आमच्या कुटुंबांतले समस्यो इराराय बेजाराय अस्कतकाय दुबळीकाय रीण अडकळ्यो सगळ्यो आमकां सोडून वचूं दी. सोम्याची सकत आमच्या जिवितांत देवन येवं दी. दैवी सकत आज पळय प्रत्येक तरां उतार म्हणटा की जोशुआ चॅप्टर 23:15 पळयल्ले वय जाल्यार भोव आपुरबायेन आमकां कळटा की त्या सुवातेर जोशुआ म्हणटा म्हज्या आनी म्हज्या घराण्या विशीं सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. म्हज्या घराण्या विशीं सांगचें तर हांव आनी म्हजें घराणें सर्वेस्पराची सेवा करतलो. तूं ह्या वेळार सोम्या थंय जिये तें वय जालां तुजें घराणें सर्व एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 16:31 म्हणटा की तूं आनी तुजें घराणें बादशाह जातलें. त्या खातीर म्हजें आनी म्हजें घराणें सोम्या थंय एक जावन रावया. आनी म्हण ह्या वेळार जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा
हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणा पासून. पांचवो मिस्तेर सगळ्या पिडेस्तां खातीर मागया. आयसीयूंत आसता वेंटिलेटर मनशात आयच्या आराधना तुमकां जेजून आपडला आनी बऱ्या पडला पयला. तसो जेजू निरंतरी ह्या पिडेंत तुमकां निवारतलो, सुटका लाभयतलो, आशिर्वादीत करतलो, बेस्ट सामानी भरतलो. पाप साहेबा खातीर, सगळ्या कार्डिनला खातीर, आर्च बिशपां खातीर मात्र न्ही, सगळ्या याजकां खातीर, धर्म भयण्यां खातीर, डिकन्सां खातीर, सेमिनरीच्या ब्रदर्सां खातीर, आमच्या पवित्र सभे खातीर, डिवायन मसी मागण्या जमती खातीर थंय ते आज बुक्स जाले रिती सगळी जेजूच्या समर्पित करून आमी जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावामार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावामार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावामार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावामार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावामार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावामार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावामार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावामार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावामार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावामार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. पवित्र सक्रामेंतांत करोस हजाराच्या सौम्या जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, प्रत्येक जावन आज सौम्या मुखार आमी आयल्या मागणें करूं. सौम्या सांगात आमचो एक संबंद वाडो आनी हें न्ही केवल आज आमी करना साव, बगार सबार दिसांत हांव न्हू, सबार म्हयन्यांत हांव न्हू, वर्सांत हांव आमी करना साव. आनी प्रत्येक जावन सौम्यान आपली आशिर्वादां आमच्या हर एकल्याचेर घाल्यात वतल्यान आनी खंडीत जावन आमी ताका आज अर्गां दिवंक फावो. मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्याक म्हळ्यार एक ल्हानशा उंड्या रुपार तसो स्वामी आज हांगासर आसा. तसो स्वामी आपली कृपा, आपली बेसांवां आमी हर एकल्यांच्या जिणेंत घालता. जावंक पुरो आज आमी हांगासर सौम्या मुखार येताना खंयच्याय एका रितीच्या कृपे खातीर मागोंक म्हणून आयल्या. जावंक पुरो खंयचे रितीची गरज आमची आसा ती घेवन आमी आयल्या. जावंक पुरो कितेंय आमच्या जिणेंत पिडा शिडा आसा, वायट आसा, तें घेवन आमी सौम्या मुखार आयल्या. कितें उणेंपण आमच्या जिणेंत आसा तें घेवन आमी सौम्या मुखार आयल्या. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, हर एक दिसा ह्याच भावार्थान सौम्या मुखार आमी येताना आपल्या भुरग्यांची ती मागणी सौम्या आयकना गे. आज सौम्याक प्रत्येक जावन अर्गां दिता आसतना आमी मागया, सांगाता मेळो न्हू आमच्याच गरजां खातीर, हर एकल्याच्या गरजां खातीर, जे कोण हांगासर आसात तांच्या गरजां खातीर, आनी जे कोण मागणें पळोवन आसात, सौम्याक आशेवन लालयवन आसात, तांच्या सगळ्यांची जिणी नंदन करून दी सौमी, म्हणलें मागणें आमचें जावं दी. तशेंच मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर वाचता, परत परत रिपीट करता आनी त्या उतराच्या प्रेरणा खाल आमी सबार जाणां आमची जिणी बांदून हाडूंक प्रयत्न करन आसा. कितलें वर्तें भाग आमचें आज हांगासर ह्या युकारिस्तांत करोस हजाराच्या सौम्याक आयकोवचें, ताजें उतर ताणें सांगलें तें उतर परत परत सांगचें, आमच्या जिणेंत बरेंपण जोडून घेवचें. आनी सबार विशयां वयर आमी नियाळ केला मोगाच्या भाव भयणीनो. जावंक पुरो बायबलांत येवची सबार मनशां, व्यक्तित्व, या हेर वोपारी, या हेर कितें तें सकट आमकां कशें आमच्या दिसपट्टे जिणेंत कशें एक बदलावण हाडूंक शकता हाजे विशयांत आमी आयकलां.
आणि प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी आमी सौम्यान केल्ल्या बसवण्याचेर एक दिश्ट घालता आनी खंडीत जावन येदोळूच आमी आयकलां एक बसवणी म्हळ्यार कितें आनी सोम्याची बसवणी आमकां खंयसर पळोवंक मेळटा आनी तीच सोम्याची बसवणी खंयच्या रितीर नव्या सोल्ल्यांत परिपूर्ण जाता त्याच आमच्या देवाची बसवणी पोरण्या सोल्ल्यान आमकां वाचूंक मेळ्ळी ती तें प्रॉमीस कशें फुलफील जाता या पूर्ण जाता संपूर्ण जाता आनी त्या बसवण्या काल आमी आमची जिणी कशी रुपीत करयत म्हणल्या विशयांत आमी येदोळूच आयकलां येदोळूच ध्यान केलां नियाळ केला आनी ताचे प्रकार आमची जिणी आमी बांदून हाडून आसा आनी आज मोगाच्या भाव भयणीनो प्रत्येक जावन सोम्याच्या आनी एका बसवण्याचेर आमी नियाळ करतले आनी तें जावन आसा इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत चॅप्टर 29 20 आनी 9 अध्याय 22वी ओळ chapter 29 book of prophet Isaiah chapter 29 verses 22 आणि हांगासर आमी आयकत हांव सर्वेस्पोर देव अशें सांगता देखून सर्वेस्पोर जाकोबाच्या घराण्याचेर आनी देव अब्रामाचो सोडवणदार अशें म्हणटा जाकोबाक आनीक लज भोगची ना ताचें तोंड धोवें जावचें ना यू विल नॉट बी पुट टू शेम तुका आनी मुखार लज अवमर्याद अकमान भोगूंक मेळचो ना म्हणली बसवणी आमकां इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत मेळटा जाल्यार त्या बसवण्याची संपूर्णता ती बसवणी कशी परिपूर्ण जाता म्हणल्यार आमी दोनी नव्या सोल्ल्यान तशेंच पोरण्या सोल्ल्यान पळयता तर मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या बसवण्याचेर आनीक इल्ले गूण रितीन आमी नियाळ करया लज म्हळ्यार कितें मनशा कुळा भितर लज कशी रिगली आनी कित्या खातीर मनशाक लज भोगता आनी हाज्या विशयान आमी नियाळ करी जाय जाल्यार उत्पत्ती पुस्तकाचे 3रे अध्याय आमकां हाज्या विशयांत भोव सविस्तार रितीन सांगून दिता थंयसर 7 ते 11वी ओळ उत्पत्ती पुस्तकाचे 3रे अध्यायाचे 7 ते 11वी ओळ आमकां हांगासर मनीस कशें लजेक सांपडटा म्हणल्या विशयांत उलयता आनी संवसाराक लज कशी आयली अविधेयपणा वरवीं आयली देवान मनशाक सांगलें ह्या आदाम आनी येवेक सांगलें आबळे ह्या रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो आनी जेन्ना मनीस तें फळ खाता पवित्र पुस्तक आमकां सांगता ताचे दोळे उगडले ताका लज दिसली देवात हांव न्हू देवाच्या सदरेत हांव न्हू देवाच्या नदरेत हांव न्हू भायर वचून तो लिपोन बसता तर मोगाच्या भाव भयणीनो लज कशी उपजाता लज मनशान पाताक करतना उपजाता हेंच आमकां वांजेलांत सबार रितीनी वाचूंक मेळटा पूण मोगाच्या भाव भयणीनो त्या मनशाची लज पयस करतलो कोण तोच सर पदवेदार देव बाप आनी हेंच आमी सबार रितीनी दोनी नव्या आनी पोरण्या सोल्ल्यांत वाचून घेता पोरण्या सोल्ल्यांत सबार दाखले आमकां थंयसर वाचूंक मेळटात जावंक बरो आदाम आनी येवेक देव सामड्याचें वस्तूर करून नेसयता देवात हांव एकामेकांत हांव लजेन लिपोन रावलेलीं देवाचींच भुरगीं कित्याक म्हळ्यार तीं विणगी आसलेलीं म्हणलें तांकां कळोन येता आनी देव तांकां सामड्याचें वस्तूर करून न्हेसोन भुमी वैकुंठांतलो भायर धाडटा तांची लज पयस करता तांचें विणगेपण देव दमता तशेंच मोगाच्या भाव भयणीनो सगळी आमची एक सोडवणेची चरित्र ह्या साल्वेशन हिस्ट्री आमी म्हणटा थंयसर आमी पळयल्यार खंयच्या रितीन देव मनशाक मेळोंक येताना मनशाची लज पयस करूंक पळयता आनी मुखार तुमकां लज मेळची ना म्हणून परत परत प्रवाद्या मुखांतर न्यायकर्ता मुखांतर राया मुखांतर हेंच देवान परत परत आपल्या परजेक सांगचें जावन आसा पत्रियार्काच्या जिणेंत आमी पळोवया अब्राम आनी साराक भुरगीं नातल्लीं आनी भुरगीं नातल्लीं ह्या वांजरी म्हळ्यार त्या काळार
लजेची संगत, अकमानाची अवमर्यादेची संगत. देवाचो शिराप त्या स्त्रियेचेर आसलो म्हणलें लोक पातयेतलो. आनी असल्या स्त्रियेक आपल्या उतरप्रायर देव तिची लज पयस करता. कशें? देव एका पुताचें देणें तिका फाव करता. ह्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी थंयसर मोइजेची जिणी पळयता. खून केल्या मागीर लजेन आपणे पातक केल्या म्हणून कळलो मोइजे थंयसर धांवन वेता. देव ताका विंचून काडना. आपल्या सक्त्यान बरोवन आपल्या लोकांक कश्टांतलें सोडय जाय म्हणल्या खातीर ताका पाटी हाडटना ताची लज देव पयस करता. आनी मुखार हे जाकोबाच्या घराण्या आनी मुखार तुमकां लज बगूंक हांव दिवचो ना. तुमची लज हांव पयस करतलो, तुमचो अकमान, तुमची अवमर्याद हांव पयस करतलो आनी म्हज्या बेसांवांनी हांव तुमकां भरतलो म्हणलें आश्वासन देवाचें. ह्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी थंयसर पळयता नामानाच्या जिणयेंत कोड आसले आमी आयकलां. आनी त्या कोडाची पिडा ताका लजेक पावयता. साबार जाणां प्रकार इस्रायल परजेच्या जिणयेंत कोड म्हळ्यार एक पातकांची निशाणी. आनी प्रावाद्या मुखांतर देव नामानाक बरो करतना ताची लज पयस करता. ह्या एलिया प्रावाद्या सांगता थंयसर बालाचे प्रावादी रावन मागणें करतना, झगडें करतना देव एलिया प्रावाद्याच्या मुखांतर आपले हजीरपण दाखोवन बालाच्या प्रावाद्या मुखार सगळ्या इस्रायल कुळयेची मर्याद उरयता, तांची लज पयस करता. उक्त्यान भायर येवन तस्सो सोमी सोडवणदार, तस्सो देव एकलोस म्हणलें, तस्सो यावे म्हणलें परगट करच्याक त्यास इस्रायल परजाक एक कुणा जावंक पावता तो दीस जेन्ना एलिया देवाक बोब मारतना देव थंयसर येवन तो सॅक्रिफीस, ती बली ग्रासिता आनी पावस येता. ह्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तोबियास आनी साराच्या जिणयेंत आमी पळयल्यार साराच्या जिणयेंत साबार जाण न्हवरे ह्या दादले आयिल्ले जाल्यार तिका आतां लज आसली. कित्याक म्हळ्यार तिजीच घरची कामाची तिका हिंडसितली. ती लज आपल्या दुता मारिफात, राफायला मारिफात देव पयस करता. देव मनशाची लज अवमर्याद अकमान पळयल्लो तो देव मनशाक मेळोंक येता, ताजी लज पयस करच्याक येता आनी ताका परत आपल्या मोगांत एकवटावच्याक येता. ही एका मनशाची लज देवान पयस केली जाल्यार इस्रायल परजा एक राष्ट्र जावन लजेक सांपडटा. कित्याक म्हळ्यार देवान विंचून काडलेली परजा, इस्रायल परजा देवा तावन पयस वेता, देवाचें उतर आयकना अविश्वासी जाता आनी ती खंयच्या तराच्या लजेक सांपडटात? गुलामपणान ती वेतात. जावं पुरो असिरियाकारांच्या गुलामपणान, जावं पुरो बॅबिलोनियाकारांच्या गुलामपणान, हेर खंयच्याय रायांच्या गुलामपणांत रायांनी तांकां व्हेल्ल्या मागीर थंय थावन तांणी देवाक बोब मारतना, एका निजा देवाचो उगडा आसतना काडटना देव तांची लज पयस करता. आपूण सर पदवेदार, आपूण तांकां राखून व्हरता, तांची राखण करता म्हणलें देव तांकां थंयसर दाखयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, खंडीत जावन जण एकल्याच्या जिणयेंत देवाची कार्यां आमकां हांगासर पोरण्या सोल्यांत वाचूंक म्हणल्यार आमी परत नव्या सोल्ल्याक येता. आनी थंयसर नव्या सोल्यांत पयल्यान पयलीं आमी पळयता देव एलिझाबेथ आनी जाकारियाची लज अवमर्याद अकमान पयस करता. हांवें थोडं सांगल्या बरी, एका स्त्री वांजडी ह्या तिका भुरगीं नांत म्हळ्यार तो एक शिराप पडलेलो, ह्या शिराप पडलेली म्हणल्यार अर्थ. असल्या जोड्याक आपल्या उतर प्रायर पुताचें देणें दिवन स्नानीक जुवांव तांच्या गर्भान दिवन देव एलिझाबेथ आनी जाकारीची लज पयस करता.
पातक म्हणल्या त्या लजेन सांपटून असलेल्या म्हाका आनी तुका सोडोवच्याक आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडलेलो देव आमची ती पातकांची लज पयस करच्याक, पातकां जावन आमकां फावो जाल्ली ती अकमान अवमर्याद पयस करच्याक आपल्या एकल्याच पुताक हांगासर धाडटा. आनी तोच पूत आपल्या बापान परण्या सोल्ल्यांत प्रावाद्या मारिफात न्यायकर्ता मारिफात राया मारिफात केल्लें तें तो देवाचें प्रतिरूप जावन लोकां मदें जियेतना थंयसर तो करून दाखयता. असली एक स्त्री 5 जण दादल्या कडेन तिका जर जाल्ली आनी तिका तिचें म्हणलें की तेंच नातलें. लजेन अवमर्यादेन समाजांतल्यान बहिष्कृत जाल्ली ती. आनी त्याच देखून दनपाराच्या वताच्या वेळार उदक काडच्याक बांय लागीं आयलेली ती स्त्री जेजूक भेटता. जेजू आनी समारिया घराची स्त्री, समारियाची स्त्री. आनी थंयसर जेन्ना जेजू तिचें जिवीत तिच्या मुखार उक्तें करून तिका सांगता आनी देड दिता, तिची लज अवमर्याद पयस जाता. सौम्याचें उतर परगडचे खातीर ती मुखार वेता. आनी एक स्त्री मोगाच्या भावयणो 12 वर्सां रक्तस्त्रावाच्या पिडेंत कश्टून आसली. आनी रक्तस्त्रावाच्या पिडेंत कश्टोवचें म्हळ्यार अशुद्ध जावन आसचें आनी तांकां खंयच्याय सामाजीक कार्यक्रमांनी प्रवेश नातलो. आनी ती स्त्री आजून तिणें आयकलां तांचेच मदें एकलो वर्त जुदेव एकलो उठला आनी तो 12 जाणांक गूण करते आसा म्हणून तिणें आयकलां जाल्यार तिका लज दिसता लोकां मुखार येवन आपले कश्ट सांगच्याक. त्याच देखून ती स्त्री येवन फाटल्यान तावन ताच्या दगल्याक हात लायता. आनी जेन्ना ती स्त्री जेजूच्या दगल्याक हात लायता ती गूण जाता. इतल्या वर्सां जावन आसलेलो तिचो रक्तस्त्राव बंद जाता. अशुद्ध म्हणून लेखलेली ती शुद्ध जाता. तिची अवमर्याद अकमान पयस करून जेजू तिचें स्थानमान तिका पयस परत दिता. तिची लज जेजू पयस करता. सक्ता मुखार धैर्यान तिणें मुखार येशें करता. इतल्या वर्सां जावन लोकां जावन पयस रावलेली ती स्त्री आज जेजूक आपडलेल्या वरवीं परत समाजांत एक जावन जियोंक तिका करपाक मेळ्ळी. ह्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जाकेवाची लज, जाकेवाची अवमर्याद अकमान जेजू पयस करता. जाकेवाच्या जिणेंत आमी पळयल्यार थंयसर सकड संबंध ताणें मोडून घेतले. पूण जेन्ना सोमी ताच्या जिणेंत येता थंयसर ताका एक आश्वासन मेळटा. होय आज अब्रामाचो पूत, हाकाय एक वांटो आसतलो, होय देवाचो पूत म्हणलें तें आश्वासन जाकेवाक मेळटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत 12 फावटी आमकां वाचूंक मेळटा देव कशें इस्रायल परजेक परत परत सांगून दाखयता. जांग 40 आनी 5 अध्याय 17वी ओळ. पूण सर्वेस्पर इस्रायलाक तारण दितलो, तुमी केदींच लजीक पडचे नात आनी अकमान भोगशिनात ससनाच्या ससनाक. तुमकां केदींच अकमान फावो जावचो ना म्हणटा देव इस्रायल परजेक. ह्या परत आमी पळयता जोएल प्रवादीच्या पुस्तकांत 2 अध्याय 27वी ओळ. हांव इस्रायला मदें आसा म्हण हांव सर्वेस्पर तुमचो देव आनी म्हजे भायर दुसरो कोणूच देव ना म्हण तुमी जाणा जातल्यास म्हजी परजा आनी केदींच लजेक सांपडची ना, ह्या लजेक पडची ना. मुखाच्या भाव भयणीनो, परत परत आमकां हें आयकोंक म्हणल्यार जेजू जिवंत आसतना मात्र न्हय, ताणें मरण पावून सर्गा सोडून गेल्या मागीर आपल्या शिसांची लज तो पयस करता. शिसांक बगूंक मेळ्ळलो तो अकमान अवमर्याद आपल्या कुरपेन बरोवन ताणी ताचें उतर घेवन संवसाराच्या कोनशा कोनशा वेशें तांकां तो करपा दिता. आनी हेंच आमी पळयता जावंक पुरो सा पावलाच्या जिणेंत, ह्या जावंक पुरो पेद्रूच्या जिणेंत, हेर आपोस्तलांच्या जिणेंत. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिणेंत पातकान देवातावन आमी पयस केल्या आसतले. आमच्या जिणेंत खंयच्याय तराची लज आसा जावंक पुरो, खंयच्याय रितीन आमी देवाक सांडला जावंक पुरो. आनी आज आयच्या दिसा त्या समारिया घराच्या स्त्रिये बरी, ह्या रक्तसावान भरलेल्या स्त्रिये बरी, ह्या जाकेवा बरी आमी लिपोन बसल्या जावंक पुरो.
आणि आज प्रत्येक जाण आम्ही खंयसर लिपोन बसता आमच्याच कामांत आम्ही बुजवण घेता आमच्याच सामाजीक अंतर जाळ्यार आमच्याच फेसबुक जावंक पुरो व्हॉट्सॲप जावंक पुरो या उरल्या OTT प्लॅटफॉर्मार खंयसर म्हणी आमी लिपोन बसल्या भायर येवंक सोम्या मुखार रावंक त्या सोम्याचेर दिश्ट लावन जियोंक आमच्यान जायना आमकां लज दिसता आमी पातक केलां आमची पातकां वळखून देवा कडेन फाटी येवंक आमकां धैर्य ना लज दिसता अकमान अवमर्याद बगता पूण इजाया प्रवाद्या मारिफात जोएल प्रवाद्या मारिफात इस्रायल परजेक आश्वासन दिल्लो तो देव आज तुका आनी म्हाका तेंत आश्वासन दिता खंयसरी तूं लिपोन बसलाय जाल्यार सोड तुवें लिपोन बसलेलो जागो भायर ये हांव तुका कृपा दितलो हांव तुका बरें करतलो हांव तुजे सांगता रावतलो तुजी लज तुजी अवमर्याद हांव पयस करतलो म्हणटा देव मोगाच्या भाव भयणीनो लज कशी मनशाच्या जिवितान भितर सरली म्हणलें हांवें पयलेंच येदोळूच तुमकां सांगलें आनी ती भितर सरलेली पातकां मारिफा आज आमी ती लज ती अवमर्याद आमच्या जिणयेंत न्हू तो अकमान पयस करी जाय जाल्यार आमी कितें करूंक आसा पयल्यान पयलें आमची पातकां आमी वळखून घेवंक आसा देवा मुखार येताना आमी कोणी भाग्यवन न्हय कित्याक म्हळ्यार एक ना एक रितीन आमी सुकोन पडल्या देवा तावन पयस गेल्या आमच्या पातकांक आमी दूख धरूंक आसा पयल्यान पयलें पातकां वळखूंक आसा दुसऱ्यान मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या पातकांची दूख धरूंक आसा आनी तिसऱ्यान आमच्या पातकांचें बोगसाणें देवा लागचें आमी मागोवंक आसा आनी बरी जिणी जियेते म्हणलो निश्चय आमी करूंक आसा आनी जेन्ना आमी इतलें सकट सोम्या मुखार येवन करता तेन्ना देव आमचो अकमान आमची अवमर्याद आमची लज पयस करतलो आमकां ताजी बेसांवान दितलो ताजी भुरगीं जावन परत ताज्या बसवण्याक फावत असलीं मनशां जावन जियोंक जाय अशी कृपा दितलो आज सोम्याच्या त्याच बसवण्या वयर आज आमी नियाळ करता आसतना तसो सोमी आमकां सांगता आसतना आनी मुखार तुका लज बगूंक हांव दिवचो ना म्हणून ताका फावत असली जिणी जियोंक जाय अशी कृपा ह्या येवकारिस्तांत करोस हजाराच्या सोम्यात हांव न्हू आमी मागोन घेवया आमेन जण एकले आमी दिमी घाली ह्या वेळार ह्या जग आम्हा सर्वां खातीर मागतालो सर्वेस्परा देवा आमी तुका अर्गां दिता तुवें आमच्या जिणेंत गेल्ल्या सोमेज उपकारा पासत तुज्या सारक्या सोनी स्वरुपायसो जावन तुवें आमकां रचलाय ह्या संवसारांत तुवें आमकां दडलाय तुजी खुशी करच्याक जाय अशी कृपा तूं आमकां सोमेजतांक आज आमच्या काळजान वतून आसाय आज प्रत्येक जावन सोम्या तुज्या मुखार दिंबियर पडोन बसून मागणें करनासच्या तुज्या भुरग्यांचे तुजी दायल दिश्ट घाल म्हणून आमी मागता जावंक बरो खंयच्याय रितीच्या पिडेंत हांगासर लोक कश्टोन आसा जावंक बरो सबारांक कॅन्सर आसा हेर खंयच्याय रितीची पिडा आसा डाक्टरांनी तांकां कसलोच भरवसो दिवंक ना सबार जाणांनी तांची मागणी हांगासर धाडून दिल्यांत हांगासर यूट्यूब चॅनलाचेर या व्हॉट्सॲपाचेर हेर सबार रितीन तांची पेटिशनां मागणी विनवण्यो गरजो तुज्या मुखार तांणी दवरल्यान तशें सबार जाणां युवा जाणां हांगासर मागून आसात आपल्या बऱ्या फुडारा खातीर जिणेंत कसलें डिसिजन घे जाय म्हणून तांकां कळीत ना तो निर्धार कसलो जावंक पुरो कितें जातलें तो निर्धार घेतल्यार म्हणलें कळीत नासतना हांगासर तुजे मुखार रोडोवन लाल्योन मागणें करनासात सबार जाणां आज सबार जाणां कामाच्या सोदनेर आसात बरें काम मेळोन दी म्हूण मागोन आसात तशें सबार जाणां भुरगीं परिक्षेंत बरें करूंक जाय अशी करपाक मागोन आसात सबार जाणां आमी आमची पातकी जिणी घेवन आमची लज घेवन तुज्या मुखार आयल्या ती तुवें पयस करन आमची अवमर्याद अकमान पयस करन इस्रायल परजेक दिल्ल्या बरी तीस तुजी कृपा हर एकल्याच्या जिणयेंत तुवें पाटय जाय म्हणून आज हांगासर आमी सबार जाणां तुज्या मुखार दिंबियर पडोन मागणें करनासा सोम्या ह्या सोमेश गरजांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हणून आमी मागता कित्याक म्हळ्यार तुज्याच बसवण्या प्रमाणे आमी हांगासर आसा जे कितें आमी दोगांय तेका सांगाता म्हणून मागता तूं आमकां ना म्हणनासतना फावो करताय जे कितें भावार्थान आमी मागता तें आमकां तूं फावो करताय तसो भावार्थ दवरना आज हांगासर मागणें करच्या सोमेश संजे तुजे आशिर्वाद घाल तांणी मागलेले तांकां तुजे दयेन तूं फावो कर म्हणून तुजे कडेन परतून मागता हांव आमेन आमची तकले बागव्या निमाणे बेसमाक आमी तयार जावया Sacrament,
स्तुती फावो ससना ससना O sacrament O povit O sacrament povit Sada Sada स्तुति पावो ससना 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 प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगच्या वरती सुमेची सकत आमी अनुभव करया. फाल्यां मनेला म्हणल्यार स्वत 11ची रिती जावं आसा. भुरग्यांक तरणाट्यांक आणि विशेष पिढे तर विशेष मागण्या आसा. येया आणि सुमेची सकत अनुभव करया. ह्या ब्रेस्तरा विशेष बँड्रा मागणे दवरला आमी विशेष रिती दवरला. हर एक पिढे वता ते गरजे वता ते सांजे 7:30 9 मोटिवेटेड सुखान आसतना त्या स्वत हजर जाया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव कुमटाचो रॉकी. म्हजी टेस्टिमनी दिवन आसा. 2 वर्सां म्हाका काम ना आसी. हांव हांगा थंय भोंवून पेंटींग कुकींग अशी काम करनासलो आनी म्हाका मस्त कश्ट भोगताले. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडले वेळा ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचे उतर दिले आनी हांव ते सदांच रिपीट करते आसलेलो. अशें रिपीट करते आसतना इतले व्हड अजाप जाले की एक प्रतिश्ठीत बँकांत म्हाका काम फावो जालें. कांयच एक्सपिरियन्स नासल्यार हांव सिलेक्शन जावन त्या बँकांत हांव आतां वावर करनासा. 2 म्हयने म्हजे संपोवन आसा. कांयच नासलेल्या अस्तित्वांक हाडटली ह्या उतर म्हजे थंय सर्वीस परान संपूर्ण जारी केले म्हूण हांव काळजांतान भोगून आसा. आनी म्हज्या सर्वीस परा देवाक हांव काळजांतान अर्गां दिता. आनी म्हजे पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक हांव देव बरें करूं म्हूण मागतां. आनी तांच्या ह्या विसावा वावरान देव भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागतां. आलेलुया आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आलेलुया आलेलुया. हांव म्हज्या चेड्याची रायलची टेस्टमनी दिता. ताका फिवर आसलो. 10-12 दीस जाले ताका विकनेस आयिल्लो. ताका जेवंक जायनासलें. तेन्ना डिवायन मर्सी ग्रुपान कॉल केले आनी सांगलें ताका लागून प्रेयर करा आनी म्हाका बायबल वर्ड्स दिले ते हांव रिपीट करीत रावली आनी ताका तातूंत बरें दिसलें. तशीच हांव दुसरी टेस्टमनी दिता म्हज्या चेडवाची जिजेलाची. सप्टेंबरान लास्ट विकान ताका खूब फिवर आसलो आनी ताची डॉक्टरान टेस्ट करूंक सांगली ताका डेंगू आनी टायफॉयड जाला म्हणून. मागीर ताका एडमीट केलें. ताका 10-12 दीस हेडेक जाय आसले. हेडेक कितले मेडिसीन घेतले तरी हेडेकूच थांबनासले. तशेंच आमी 3 फावटी प्रेयर आयकोनूच आसल्या. दनपारच्या हॉस्पिटलान हांवें मागणें लायिल्ले आनी त्या टायमार ब्रदर प्रकाशान म्हणलें कोणाची भुरगीं शीक आहान कितें आहान एडमीट आहान जाल्यार तांच्या तकलेर हात दवरा. तशेंच हांवें हात दवरले आनी त्याच सेकंडार ताचे हेडेक स्टॉप जाले आनी तोंडाक टेस्ट पूण आयली. येदे व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्या जेजूक हांव आर्गां दिता. थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड हिज टीम. प्रेज द लॉर्ड. आलेलुया आलेलुया आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडीवेलतान उलयतां. म्हज्या 2 म्हयन्याच्या भुरग्याक कोंकली आनी कफ आसलो आनी त्या दळत आमी ताका वखद हाडलें पूण त्या वखदांत कितेंय ताका गूण जावं नासलें. एक दीस ताका हांव सकाळीं वखद दितना म्हाकाच बेजार जावन हांवें जेजू कडेन सांगलें आनी मुखार हांव ताका वखद दिना. ताच्या कोंकले खातीर ह्या पोटी हांवें वखद दिवचें लास्ट जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार वय जावं की नीज संवय तुंस जावन आसाय ताका तूं आपुणून तुमचो गूण कर म्हणून हांवें ताका मागलें आनी हांवें ताका वखद दिवचें रावयलें. आनी ताच्या दुसऱ्या दिसा भिकरनाकाटे चलो नासल्या एवकरिस्ताच्या आराधना वेळार ताच्या खातीर हांवें मागलें. तशेंच म्हाका पयलें खंयचें वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या गरजेक मेळिल्लें तेंच वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या भुरग्या खातीर हांवें मागून आसली. आनी आयच्या दिसा संपूर्ण रितीन ताची कोंकली आनी कफ सगळी गूण जाला. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच एवकरिस्ताच्या रुपार आसल्या जेजूक अर्गां जावं. अर्गां होगळा स्तुती. आलेलुया आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव जॉर्जटान उलयते आसा. हांव म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. पयल्याच फावटी हांव टेस्टमनी दिवंक हांवें गळाई केल्ल्या खातीर हांव देवा कडेन भोगसाणें मागतां.
हांव गल्फांत वावर करनासलो सुमार 9 वर्सां हांव तशेंच कोरोना दरम्यांत आमकां आमचें काम पुरा गेलें तशेंच आमचो पगार एक 7-8 म्हयन्याचो पगार बाकी आहलो तो आमकां मेळूं ना त्या खातीर आमी कोर्टांत केस घाल्ली तशेंच हर एका म्हयन्यांत आमची डेट ती मुखार घालून तांणी 1.5 वर्स वयर उतरले आनी आमकां खंयचेय निर्णय मेळूं ना त्या टायमार म्हाका मस्त टेन्शन जालें कितें करचें म्हणून म्हज्या कुटुंबाच्यांनी आनी तशेंच म्हज्या फ्रेंडांनी ब्रदर प्रकाशाचे नंबर दिले आनी तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें आनी ताणें म्हाका सांगलें तूं भिये नाका हर एका दिसा दनपाराच्या मागणान तूं भाग घे आनी जेरिको मागणें तूं कर दिमी घालून तुका देव 100% तुका तुजी कोर्टाची केस तुका जावन तूं बऱ्या तरान तुजी केस जातली तुका एक निर्णय मेळटलो म्हूण सांगलें तशेंच हांव हर एक दीस हांव मागून आहलो आनी तशेंच देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हज्या कोर्टांत हांव म्हज्या केसीक एक निर्णय मेळ्ळो आनी आमी जोडिल्ले पयशे आमकां मेळ्ळे येदे व्हडलें अजाप केला देवाक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां तशेंच हांव म्हजी दुसरी टेस्टमनी सांगता की म्हजे आवयक हुशार नासलें तिका स्ट्रोक जावन ती आस्पत्रेन सिरियस आहली त्या टायमार हर एका दिसा हांव मागून आहलो आनी देवान आमचें मागणें आयकलें तशेंच म्हज्या बापायची भलायकी बरी नासली हें पुरा देवान आमचें मागणें आयकून तांची 2 जाणांची भलायकी सांबाळ्ळी आतां ती 2 जाणां बरीं आसात येदे व्हडलें अजाप केला देवाक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां तशेंच मस्त बरेंपण देवान केलां आमच्या जिणेंत तशेंच हांव देवाक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां आनी तशेंच रात दीस आमच्या पासत मागला ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां आनी तांच्या पासत आमी हर एका दिसा आमी मागता आनी तांचें मागणें हर एका सगळ्या गांवांत वाडोवन दी आनी सोडोवन दी म्हणून हांव मागतां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया